Shubvarta, Mark Avaswa 12, Word 13-17. उपरांत जेजूक ताच्यान उतरांनी सांपटावन गालिजे म्हणल्या उद्देशान थोडे फारिजेव आनी थोडे हेरोदीचे पक्षेदार ताचे सरशी आयले आनी म्हणाले, मेस्त्री, तूं एक सात्विदी म्हूण आमी जाणाव. तूं कोणी मनशाची पर्वा करिनाय, कित्याक मनशाच्या तोंडा पुरते उलोवंक तुका कळना, वागर सता प्रमाणे देवाची वाट तूं शिकयताय. सांग आमकां, रोमाच्या चक्रवर्तीक आमी तिरवो दिवचो आमच्या कायद्याक समा की विरोध? आमी तो फारिजेवाक करिजे की करूं नजो? जेजू तांचो घात जाणा जावन तांचे लागीं म्हणालो, कित्याक तुमी म्हाका पास मांडूंक सोदतात? एक नाणें हांगा हाडा, हांव तें पळयतां. ताणें ताका एक नाणें हाण दिलें. तवळ जेजून तांचे लागीं विचारलें, कोणाचें हें रुपणें आनी कोणाची ही लिपी? तांणी जाप दिली, चक्रवर्तीची. जेजू तांकां म्हणालो, तर चक्रवर्तीचे चक्रवर्तीक दिया, देवाचे देवाक दिया. इतलें आयकून ते सर ताचे विशान आजाप पावले. नियाळ. देवाचें रुपणें आम्हा हरेकल्यातय कांसलां देखून आमी सर देवाक फावो जाल्लीं. आमचें सगळें जिवीत निजा देवाक समर्पूंक जेजू आमकां उलो दिता. आमी देवाक फावो जाल्लीं देखून तिरवो बांदचे तावन सुखानाशे जेजू सत्राय दिता. जशें देवाचे उपादेस पाळूंक आमकां कायदो आसा, तशेंच तिरवो बांदूंकय आमकां कायदो.